आयज आमकां सर्क्युलर आयला. सो NSUI गोवान डिमांड घातिल्ले एक म्हणटा तो जे भुरग्यांक बॅक पडल्या आनी दे वर नॉट अवेअर अबाउट इट तांकां तुमी प्रमोशन दिवचें म्हणून. सेकंडली प्रोविजनल एडमिशना खातीर तांकां ग्रांट करचें म्हणून. आनी थर्ड थिंग जे कोणा भुरग्यांचे फीज घेतल्या तांकां तुमी ते रिलॅक्सेशन परत तांकां रिफंड करचें म्हणून. सो आमी जे कितें डिमांड्स घातिल्ले युनिवर्सिटीन सगळेच डिसिजन आमच्या स्टुडंट्साच्या फेवरान दिल्या. सो जे भुरग्यांक सेमेस्टर 1 to सेमेस्टर 4 जे कोणा भुरग्यांक बॅक आशिल्ले टील 5 बॅकलॉग आसा तांकां ते प्रमोट करतले थर्ड इयराक. आनी तशेंच तेमी आनीक पॉयंट मेन्शन केला की नो फीज शाल बी कलेक्टेड फ्रॉम सच प्रोविजनली एडमिटेड स्टुडंट्स. ओके, सो तांकां तेमी एडमिशनूय ग्रांट केला प्रोविजनल आनी तांचे फीज जे तेमी कलेक्ट केल्ले इधर ते तांकां रिफंड करतले आनी जे भुरग्यांचे फीज कलेक्ट करून ते करचे ना. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आयज एक गोवा युनिवर्सिटीन एक सर्क्युलर आउट केला रिगार्डिंग द लॉ कॉलेज इश्यू विच हॅज बीन पेंडिंग फॉर पास्ट 6 months आनी ऑर्डिनन्स 82 बद्दल. सो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें लास्ट वीक NSUI गोवान घेराव घातिल्लो गोवा युनिवर्सिटीन आनी तशेंच आमच्या GUSC कावन्सील 30th एप्रील तेणी बी एक मेमोरेंडम सबमीट केल्लो गोवा युनिवर्सिटीन रिगार्डिंग द सेम इश्यू. आतां फाटले 6 म्हयने गोंयांत 2 कॉलेजीस आसात. एक VM सावगांवकार लॉ कॉलेज तशेंच दुसरी म्हणल्यार कार्य कॉलेज मडगांव. टोटल 180 भुरगे आसा आनी 180 भुरग्यां भितर 60 भुरग्यांक ह्या ऑर्डिनन्स 82 खातीर प्रॉब्लेम जालो. आतां तुमकां मातशें ब्रीफ करता ऑर्डिनन्स 82 कितें तें. सो ऑर्डिनन्स 82 जे भुरग्यांक फर्स्ट इयर एंड सेकंड इयराक बॅक आसा तांकां ते थर्ड इयराक प्रोमोट करना. आनी कशें आशिल्लें थोड्या भुरग्यांचे फी घेतिल्ल्यो फी घेवन पासून तांकां प्रोविजनल एडमिशन दिवंक ना आनी तशेंच तांकां क्लासीकूय ते अलाव करनाशिल्ले. आनी ह्या ऑर्डिनन्सा बद्दल भुरग्यांक कांय प्रोग्रामूय जावना ओरिएंटेशनूय जावना. सो स्टुडंट्स वर ऑल्सो नॉट अवेअर अबाउट इट. तशेंच जेन्ना भुरगे प्रिंसिपला कडेनूय गेले प्रिंसिपल वर ऑल्सो नॉट अवेअर अबाउट इट. सो ताचे खातीर जेन्ना लॉ कॉलेजीचे स्टुडंट्सान आमकां अप्रोच केलो NSUI गोवा अप्रोच केलो आमी तांकां सांगलें की आमी हो जो तुमचो इशू आसा तो एग्रेसिवली घेतले एंड वी वील सी दॅट यू ऑल वील गेट द जस्टीस. ताचे खातीर आमी फाटल्या विका प्रोटेस्ट केलो आमी घेराव घातलो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आमकां मागीर वायस चान्सेलरान भितर आपयलो तशेंच रेजिस्टरूय आशिल्लें आनी तेणी आमकां सांगिल्लें की सरळ उतरान की whatever decision will be taken it will be taken in the students favor आनी प्रिंसिपलाक दोन्ही कॉलेजीच्या प्रिंसिपलाक कन्सिडरेशनाक घेवन आमी डिसिजन घेतलें म्हणून. आनी तेणी आमकां 3 ते 4 दिसाचो टायम मागिल्लो.